विजय सरदेसाय म्हणटा हांवें गोंयकारांकडे प्रँक केलो म्हणून आनी प्रँका बरोबर युती कसली. 2017 ह्याच विजय सरदेसायन सगळ्या गोंयकारां वांगडा प्रँक केल्लो. बीजेपीक गाळी मारून बीजेपीच्या अगेन्स्ट उबो रावन निवडून येयल्लो, आपल्या MLA निवडून हाडलेले आनी सगळ्या गोंयकारांकडे प्रँक करून तो बीजेपी जॉयन जाल्लो, बीजेपीचो सरकार घडयल्लो आनी आयज हो प्रँकाचे गजाली करता. हेचो जो पोपट केलो आमी, हेच्या मनाक खूब लागलेले आसा, खूब हो फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. खुबशे फेक अकाउंट फातोर्डाच्यान चलोवन आपणाक डिफेंड करीत आसा. हेनी 2017 न्हू तर आतां 2025 हेनी डिफेक्टरांक घेवन गोंयकारांकडे आनी एक प्रँक केल्लो आसा. सो गोंयकारांनी हेच्या शब्दांचेर विश्वास दवरच्या पयलीं 100 फावटी विचार करपाचो, कित्याक हो एक व्हडलो प्रँकस्टर. 2017 तेणी प्रँक केला आनी आतां 2025 केला आनी 2027 तो करतलो.